हाय एवरीवन, कशें आहाय सगलीं? सोजमोतां सगलीं बरीं आहाय म्हूण देवा कृपेन. आमगे घरांक सगल्यांक चिकन लॉलीपॉप्स लायक. आनीक ती चिकन लॉलीपॉप्स शेजवान सॉसान डीप करून खावपा लायक. हांव केन्ना भायली शेजवान सॉस हाडना, हांव सदां घरांतूच शेजवान सॉस करता. पूण मुगेली सॉस काबार जाल्या, सो आयज हांव फ्रेश शेजवान सॉस करता. शेजवान सॉस प्रिपेर करपाक इंचोई इंग्रेडियंट्स आहाय: chopped garlic, chopped ginger, soy sauce, white vinegar, tomato ketchup. Also chili paste केलो हा. ओ चिली पेस्ट करपाक व्हेरी इजी. हांवें काश्मीरी चिलीज आनी बेडकी चिलीज बॉयल केल्यो पयल्यो आनीक कूल डावन जाले म्हणटरी तांकां हांवें मिक्सरान घालून तांचो पेस्ट केला. सो आतां हांव स्टार्ट करता शेजवान सॉस प्रिपेर करपाक. ऑलिव्ह ऑयल एड करता. हे सॉस करपाक तेल मातशें सुबेज वता, कित्याक तेल ही सॉस प्रिजर्व करतलें, देखून सुबेजी तेलाची गरज आहा. आतां हांव तितून चॉप्ड गार्लीक केलो आहाय चोय ती घालता. सुबेजी जाय पडटा तितून चोय कितू घायल ती हांवें. ही गार्लीक मातशें जायन येयली म्हणटरी हांव तितून चॉप्ड जिंजर घातलें. आतां तितून हांव चॉप्ड जिंजर घालता. चोय जिंजर आनी गार्लीक बरी करून कूक जाल्या. आतां हांव तितून रेड चिली पेस्ट एड करता. चिली पेस्ट एड केला हांवें आनी हो चिली पेस्टूय बरो करून कूक करपा जायो, तेगेलो चिलीजांचो रॉ टेस्ट वचपर्यंत. आतां तितून हांव इल्लेशें उदक एड करता. आतां हें लीड बंद केला आनी 5 मिनटांनी हांव तें कूक करतलें आनी मागीर चॅक करतलें. आतां हें शिजपा लागल्या 5 मिनट मायजू जाल्यार आतां हांव ओपन करून चोयता. चोय काय बरें जावन येयला. हेचो तेल बी न्ही एश कोन्न वयल्यान सायडीन बी सुडोला. आतां हांव तितून इल्लीशी सोय सॉस घालता. चड न्ही, इल्लीशी 2 टीस्पून घायले. आनी इल्लीशी विनेगर उडयता, व्हायट विनेगर, इल्लेशें पेपर, इल्लेशें मीठ, 2 टीस्पून टोमाटो केचप. आतां हांव तें सगळें बरें करून मिक्स करता. आनी स्पायस बॅलन्स जावपाक हांव इल्लीशी साकर घालता. आतां हांव लीड बंद करून आनी 3 मिनट्यो परतून कूक करतलें आनी तेजे उपरांत आमगेली शेजवान सॉस रेडी. आमी ही सॉस लॉलीपॉप्सां बारबर खाताय, पूण आमी केन्ना केन्ना फ्रायड रायसूय करताय. शेजवान फ्रायड रायस एकदम बरें जाताय. तुमी करून चोयचें. आतां आमगेली शेजवान सॉस रेडी. कितू बरी दिसता चोय. ही सॉस हांव आतां कूल जावपर्यंत दवरतलें आनी तेजे उपरांत तेका इदरां बरोवन हांव फ्रिजीन दवरतलें. तुमचेर सगल्यांचेर देवागेलें बेसांव आसूं. बाय फॉर नाव.